मायमोगाचो येवकार हांव मनीषा जाधव सुरेख पळयाच्यो हेडलायन्स। निषेध करपा खातीर आनीक एक निषेध। गोंयांतलो राजकीय संघर्ष रस्त्यार। काँग्रेस मुख्यालयाचेर भाजपान काडलो मोर्चा। बाळ्ळी कुंकळीच्या गांवकारांनी दोंगर कापणीचो विशय हाडलो उक्ताडार। शेनवार आयतार हिल कटिंग जाता व्हडा प्रमाणात। सरकाराचो डावपेच चालू आशिल्ल्याची थळाव्यांची टिका। राज्यात कांय सुवातांनी खर वाऱ्या सयत पडटलो उटंगराचो पावस। हवामान विभागान जारी केला येल्लो अलर्ट। आणि आता याची कोंकणी खबरो विस्तारान। निषेध करपा खातीर आनीक एक निषेध। दिल्लीच्या जंतर मंतराचेर विद्यार्थ्यांच्या निदर्शना खातीर काँग्रेसीचो निषेध करत भाजपान काँग्रेसी विरोधात निषेध केलो आणि गोंयांतलो राजकीय संघर्ष रस्त्यार उप्रासलो। मंत्री रोहन खंवटे यांनी भाजपाच्या कांय आमदारांच्या फुडारपणाखाला पक्षाच्या कार्यकर्त्यांनी नारेबाजी करून विरोधकांचेर राजकारण केल्ल्याचो आरोप करून पणजी हांगच्या काँग्रेस मुख्यालयाचेर मोर्चा काढलो। जंतर मंतराचेर विद्यार्थ्यांच्या निदर्शनाविशीं दिल्ली आणि गोंयांत काँग्रेसीन केल्ल्या निदर्शनाक जाप दितना भाजपान बुधवारा पणजेत स्वताची निदर्शना करून परतून जाप दिली। मंत्री रोहन खंवटे हांच्या फुडारपणाखाला भाजपाचे आमदार आणि पक्षाच्या कार्यकर्त्यांनी शारांतल्यान काँग्रेस मुख्यालयात वचून नारेबाजी केली आणि विरोधकांक राजकीय नदरेन जाल्ल्या निदर्शना खातीर उलो मारलो। काँग्रेसाचे संबोधित करपाक आमी पूर्ण बाब दामून संबोधित केल्लो आसा। ताजे फुडें वता आसतना एक खूब प्रश्न पडटात की एक विषय कोण टिपके का पिपके जाणे ते थंयच्यान इन्व्हेस्टन सुरू केल्ले सोशल मिडियाचेर जो मनीस आम आदमीचो सोशल मिडिया हँडलिंग करतालो ताणे एक निटाचेर विशय सुरवात केलो आनी ताजेर फुडें वता आसतना भारत देशान येतकर ताणी तो एक एक्टिव्हिस्ट म्हणून एक प्रयत्न केलो। त्या टायमार काँग्रेस पार्टी थंय आशिल्ली तेन्ना राहुल गांधी हॉलिडे करतालो। 20 दीस जेन्ना एज्युकेशन चलताले तेन्ना राहुल गांधी खंय तरी कोणा बरोबर कितें करतालो हे काँग्रेस वाल्यांनी पयलीं विचारपाक जाय, मागीर एज्युकेशनाक कसो पावलो काय म्हणून। फोटो शूट करपाक येवप आनी हांगा आपले एक दिसाचें प्रदर्शन करप ताका खबर आशिल्लें की हो सरकार स्ट्रॉंग आसा की करपाक आनी विशय हँडल करपाक। जशें दामू नायकान सांगलें विशयाचेर तोडगो ह्या आमच्या गव्हर्नमेंटान काडलो। आमचो प्रधानमंत्री विकसित भारत जेन्ना करता तेन्ना व्हडल्या व्हडल्या देशांक दुखता, CIA जेन्ना पयलीं कळटा तो सगळो प्लॅन काडटा आनी त्या प्रमाणे हे सगळे जाण तुकडे तुकडे घेवन जे हांगा येवन देश तुकडे तुकडे करूंक सोदता तातूंत आमी हे केन्नाच करूंक दिवचे ना। काल कितें जालां तें आमी पळयतकूच आमकांय खंय तरी खूब मनाक वायट दिसलें। डेमोक्रेटीक प्रोसेसान प्रोटेस्ट करप ही एक गजाल, पूण विशय सोडून भारताचे तुकडे करप, आमकां आजादी जाय, आमकां आनी कितें जाय, हे असल्यो भाशा जेन्ना जाता तेन्ना खंय तरी हांचे मनसुबे कितें आसा, हांचो हिडन अजेंडा कितें आसा तो भायर सरता। CIA सारकी एजन्सी 20 दिसां पयलीं सांगता की भारतांत अश्यो गोश्टी घडपा आसा म्हणून आनी त्यो तश्या तश्यो प्री प्लॅन्ड कश्यो घडटात। ना जाल्यार निटाची एग्जाम आज भुरग्यांची निटाची एग्जाम परती जाली बी आनी भुरगीं परत म्हाका शिक्षणाक लागलीय बी जाल्यार हो विशय मेकळो जाल्लो, पूण तो ताणून दवरपाचें एक प्री प्लॅन्ड षडयंत्र आनी हे देशाचे खऱ्या अर्थान अराजकता हाडप आनी ताचे तुकडे करप हो प्लॅन म्हाका दिसता खंय तरी काँग्रेस आनी बाकीचे सगळे दिपके जावं नाल्यार तुकडे तुकडे गँग जावं आजादी जावं आनी सगळ्यांनी केल्ले आसा। भारताची जनता सगळे पळयता 60 वर्सां मागीर खंय तरी भारताच्या प्रत्येक जनतेक नरेंद्र मोदीच्या रुपान एक आमकां रामराज्य दिवपी असो एक सरकार हाडपी आमकां आदरणीय प्रधानमंत्री मेळिल्ले आसा आनी ताच्या खातीर खंय तरी हे थोडे पॉलिटिकल पार्टीज अस्तित्व काबार जावपाक पावला ते खंय तरी परत एकदां मेन स्ट्रिमान येवपाचो प्रयत्न करता आनी ते म्हाका दिसता खूब दुर्दैवी आसा आनी ते भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकर्तेच न्ही भारतांतलो खंयचोच युवक हे सहन करून घेवपाच्या मानसिकतेन ना। भारताचे कोण उलयतलो ताजे पयलीं तुकडे आमी सगळे मेळून करतले हे आमी शिटकावणी दितात। गोवा 365 खातीर डायलन रॉड्रिगीस, जाहीद हसन, सुभाशीश गोवेकार आनी सानिका नागवेकर। न्यायालयात कोणे तरी सांगिल्ल्या गजालींक लागून सुरू जाल्लो निषेध हो एक व्हडलो राजकीय मुद्दो जाला।
कॉक्रोच जनता पक्षाच्या फुडारपणाखाला विद्यार्थ्यांसहित सुरू झाली ही चळवळ आता देशभरात घडून हाडल्या. संसदेत दिल्लीतले रस्ते आणि गोयच्या राजकीय मळार लेगीत ती पाताळल्या. कॉक्रोच जनता पक्षाच्या आंदोलनाच्या तिसऱ्या दिसा हजारांनी विद्यार्थी आणि विरोधी समर्थक जंतर मंतर लागीं जमले आणि परीक्षेत अपेस आयिल्ल्याची जापसालदारकी घेवपाची मागणी केली. पुलिसांनी आंदोलकांचेर कारवाई करची अशी मागणी केली. राजधानीत सुरक्षा वाडयली. दिल्ली मेट्रो स्टेशनां बंद आशिल्ली आणि निषेध वाठारा भोंवतणी निर्बंध लागू केल्ले. पूण पुलीस अतिरिक्त उपस्थिती आसून लेगीत गर्दी वाडत गेली. ही अशांतताय आता एक व्हड राजकीय मुद्दो जाला. इंडिया ब्लॉकाचे फुडारी आंदोलक विद्यार्थ्यांक तेंको दिवपाक वांटेकार जाले जाल्यार विरोधी पक्ष फुडारी राहुल गांधी हांकां निषेधाच्या वेळार थोडो वेळ ताब्यात घेवन भायर सोडले. राष्ट्रीय राजकारणात हो संघर्ष मुखेल विषय जाल्लो आसतना विरोधी पक्ष विद्यार्थ्यांचो राजकीय उद्देशा खातीर वापर करतात अशें सांगून भाजपान परतून फटको मारलो. राजकीय ल्हारांचो परिणाम गोंयांत लेगीत जालो. जीपीसीसीचे अध्यक्ष गिरीश चोडणकर हांच्या फुडारपणाखाला काँग्रेसीच्या पंगडान राज्यपाल PS श्रीधरन पिल्लय हांची भेट घेतली आणि विद्यार्थ्यांच्या आंदोलना वेळार राहुल गांधीक अटक केल्ल्याचो निषेध करपी निवेदन दिले. विद्यार्थ्यांक न्याय मेळचो, शांततायेन निदर्शकां आड खटले फाटीं घेवचे, बळगे वापरपाच्या आरोपा वयल्यान कारवाई करची अशी मागणी पक्षान केली आणि राज्यपालांक जापसालदारकी आणि शिक्षणीक सुधारणा ह्यो मागण्यो राष्ट्रपती आणि केंद्र सरकारा कडेन दिवपाची मागणी केली. काल तेका ज्या तरेन आमच्या लिडर राहुल गांधीजी तेका इवन ब्लिडींग जाताले काल, ज्या तरेन तेका उबारून पुलिसांनी डिटेन केलो आनी व्हरोन दवरलो बाकीच्या लिडरां बरोबर, हेचोय निषेध करपा खातीर आमी काल गव्हर्नराक मेळपा आयिल्ले राती. पूण आमकां पुलिसांनी थंय हाडून आमकां गव्हर्नरा कडेन मेळपा दिली ना. सो आयज आमकां 11 तेणी अपॉयंटमेंट दिल्ले. आयज आमी मेमोरंडम दिल्लो आसा आनी ह्या मेमोरंडमाक आमी पयलीं म्हणजे निषेध केल्लो आसा राहुल गांधीजीक आनी बाकीचे लिडरां ज्या तरेन ह्युमिलेट करून ते अरेस्ट करून व्हेलो. त्याच बरोबर आमचे जे केंद्रीय HRD मिनिस्टर आसा धर्मेंद्र प्रधान हांणी जबाबदारी घेवन तांचो राजिनामा दिवपाची गरज आसा. ज्या तरेन आमच्या भुरग्यांचेर हल्लो जालो, तांकां इनह्युमन तरिकेन मारले गेले पुलिसां तर्फे, टियर गॅस, लाठीचार्ज हे सगळे करून तांकां इंजर्ड करून उडयले. सो हेजी पूर्ण जबाबदारी होम मिनिस्टर अमित शाहान घेवन त्याचो राजिनामा मागपाची मागणी. गोवा 365 खातीर जाहीद हसन, लिन्से मिनेझीस आणि भक्तीपय बाळगी. घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसवा उपरांत येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. राज्यात सध्या पर्यावरणाची नासाडी आणि उदरगतीचो नेट पळोवपाक मेळटा. लोक एकवटान निषेध करतात खरे, पूण परिस्थितीत सुदार जाल्लो दिश्टी पडना. आता बाळ्ळी कुंकळीच्या गांवकारांनी वाठारांतल्या वेगवेगळ्या सुवातांनी जावपी दोंगर कापणीचो विशय उक्ताडार हाडला. खंतीची गजाल म्हळ्यार शेनवार आयतार हिल कटिंग करपाक लावपाचो डावपेच चालू आशिल्ल्याची टिका थळाव्यांनी केल्या. पूण जर सरकाराचो हिल कटिंगाक तेंको आसलो तर पर्यावरणाची राखण करतलो कोण? विचार करपासारकी गजाल. कारण एक डेव्हलपमेंट म्हूण हे सगळे आमचे गोंयचें राजकारण आनी करून करून सगळे पाड घालून उडयलां. ते डेव्हलप म्हूण सांगता आमकां रस्त्यार डेव्हलपमेंट म्हणटाय, पूण रस्त्यार खंड. आतां दोंगराचे डेव्हलपमेंट पूण आतां म्हणटाय ते कंटेनर हब म्हूण. हांगा थिंगा रस्तोच सारको ना आनी थिंग डेव्हलपमेंट करून रान काबार करून उडयलां. आज आख्खो नेचर डिजास्टर पळोवपाक गेल्यार उदक डिस्ट्रक्ट, एनवायरमेंट तुगे सगळें लँड, वॉटर, सी सगळें. ONGC पयलीं जाल्यार लेगून पळयात कितले टेंडराचो तेमी करोडांचो तेणे 100 करोड म्हणटा ते, पूण ते बांदलें उडयलें आनी तें तशें सोडून गेलें. NITक लेगून तशें करून केलें, काबार केलें. लोकांक जॉब म्हूण दितले म्हूण सांगताले ते, पूण लोकांक जॉब हे डेव्हलपमेंट न्हू. हिल कटिंग आसा, हिल कटिंग सगळें करून ते हिल कटिंगू करून आमची दोंगरूच ते हिल कटिंग करून डेव्हलपमेंट म्हणटात. पूण इन्फ्रास्ट्रक्चर आसता पूण लोकांनी कांय काम जायनाय. आतां तसोच रस्तो जातलो बाळ्ळी आनी कोंकण रेल्वेचोच पळयात तुमी, डबल ट्रॅकिंग म्हणटात ते. पूण हिंगा व्हडले हब येताय ते आमगेले कंटेनर, रस्तो सारको ना. आनी तेच तरी जालें जाल्यार आनी एक हब व्हडले कंटेनर खंयच्यान वयतले. आतां म्हणटाय ते रस्तोय स्टार्ट जातलो आनी थिंग डिस्ट्रक्शन 1 किलोमिटर तेमी आख्खे थिंग दोंगर कात करून उडयलाय. आतां जनावर लेगून गांवां रावतलीं
या तेमगेले रानार रावती ती लिगून जनवार लिगून त्रासा पडले आता ती गांवां येतली आता गांवान लोकांक गेले पळय जी नोळ्याची घर बी नाय तेंची माकडान येवन सगळी काबार पण फोडून उडयलां तशें कोण जे आपणा गेले भाजी कोत्ताले तेमगे लिगून भाजी बीन पाड घालून उडयले तेमी मागीर हेजेर तुमी कितें करता आमी हेजेर आतां कंप्लेन एक जॉयंट इन्स्पेक्शन कलेक्टरा कडेन मागतात आनी आमदारा कडेन मागतात हे डेव्हलपमेंटा नांवान जे डिस्ट्रक्शन म्हणटात ते तुम डिस्ट्रक्शन करून उडयतात पूण तुम डेव्हलपमेंट म्हूण दाखयनाका ते हे तुमगेले नॅचरल डिजास्टर तुमी कंप्लेन फायल आमी करता कंप्लेन करपाकूच पडटलें अशें करून तरी सगळे डेव्हलपमेंट म्हणटा तर एक डिस्ट्रक्शन करता जाल्यार फाडल्या मुखायली आमची फुडली पिळगी दोंगर म्हणटा ते पळोवपाक वयता जाल्यार पयशे दिवन दोंगर पळोवपाक पडटले आमकां म्हणजे तुमी कंप्लेन फायल कर कंप्लेन फायल करतलेच कंप्लेन फायल करना जाल्यार सरकाराकूय कळना आतां कितें करता जाल्यार लोकांक प्रोटेस्ट करूंक पडटा प्रोटेस्टाचेर प्रोटेस्ट करून सरकार आपणा जाय तें करता लोकांची कितें बरें तें सरकार अजून कांय चिंतना आपणा गेले डेव्हलपमेंट आपणा गेले डिपार्टमेंटा डेव्हलपमेंट करता आनी व्हडली स्कॅम जाता आनी जो आम आदमी लोक जो आहा तो फटोवन वयता आमी लाखांनी जमीन दिवपा आमी सॅक्रिफायस केला आनी आमचे लोक थंय कोण ना दिश्टी सुद्दां पडना एक बारीक कामां सुद्दां सो एक मागता सरकारा कडेन मुखार तुमी आनी असली ते प्रोजेक्ट खंयी गोंयां हाडटा जाल्यार गोंयकारां खातीर हाडा लोक पोट कसो भरतलो आपल्या भुरग्यांक कशें शिकयतले भुरगीं शिकोवन कशें मुखार वतले पूण हे शिक्षणा खाला तुमी जर एनवायरमेंट डॅमेज करता जाल्यार तुमी हे प्रकृतीचे नाश करता अशें आमकां समजतलें कटिंग चड चलता सॅटर्डे संडेचे हे ताका गव्हर्मेंट ऑथॉरिटीज पळय आहाय हे गव्हर्मेंट ऑथॉरिटीज तांकां गायड करताय की तूं सॅटर्डे संडे कर आनी हिल कटिंग कर आनी जेन्ना हिल कटिंग चलता रस्त्या सायडीन हिल कटिंग चलता मुगे क्वेश्चन मिनिस्टराक ओ गव्हर्मेंट जे ऑथॉरिटीज आहाय तांकां ते कशें पास जायनाय तांकां घेकोयना तेच्यान कित्याक बाय देम सेल्फ वाय दे कांट कंप्लेन आतां हांवें म्हणून कंप्लेन केलें जो पब्लिकान कंप्लेन केलें त्या पब्लिकान नांव बरयताय तिका आनी ताका 1000 पाटी ताका कोटा वचचें पडटा ताका लागून पब्लीक तो कोण ह्या लोपड्या पळोवन सोदना अरे बाबा एक पाटी कंप्लेनंट जो कंप्लेन करता तेजें नांव येवपाचें पडना थिंगा हे कायदो कसो जो कंप्लेन करता ताका 1000 पाटी कोटा आपयलो तो बेजार जाता आपणा बाबा हे लोफड्या नाका म्हणटा आनी तो ते कोणी ते हितून लोफड्या पळोवंक सोदना ह्या कारणाक लागून हांव मागोता जो कंप्लेनंट आहा ताका एक्सपोज करचें ना आनी तेन्ना हे सगळे हिल कटिंग बी चलता ते जाग्यार येता आतां तुमी पळयता की सगळी कडेन हिल कटिंग जें आसा हें जायत आसा आनी हिल कटिंग थांबपाचें नांव म्हणटा घेतना पयरूच सरकारान एक स्टेटमेंट केले कडेन आसा जी सरकाराची ऑथॉरिटी आसा आनी मिनिस्टर आसा तेणी की आमी हिल कटिंग जर केले हेंकां कोट्यान रुपया फायन मारतले आनी तांकां बदखणी घालतले म्हणत पूण लज दिसता आनी दुर्दैव म्हणपाचें अशें की हांगा कोकण रेल्वे हिल कटिंग करता त्या वटेन जी NIT आसा ती हिल कटिंग करून व्हडल्यो व्हडल्यो बिल्डींग बांदल्यो आतां हेंकां फायन मारतलो कोण सरकाराचे जे मनीस आसा फक्त उलोवपा आसा मिनिस्टर आसा ते फक्त उलोवन शेक काडपाचें आपल्याली काम करतात जर तुमकां लिगली एक्शन घेवपा जाय जाल्यार कोकण रेल्वेर बाळ्ळी पळय जो 1 किलोमिटर सुमार लांबी आनी एक जो जर 500 ते 700 मीटर वयर लांब आसलेलो डोंगर जो कट केला तो तुमी तेजेर तुमी एक्शन घेवचें गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत मनीषा जाधव आनी वैष्णवी साळगांवकर सरकार पुराय गोंयभर मुळाव्यो सुविधा आनी उदरगतीच्या प्रकल्पांचेर खर यत्न करीत आसतले पूण देखभालीत दिसपी आडनदर धोक्याची बाजू दाखयता राज्यभरातल्यो जायत्यो पोरण्यो इमारती अजूनय भौशीक सुरक्षेक धोक्याच्यो आसात सध्या कळंगूट पंचायतीन एक पोरणी पडपाक पाविल्ली बांदावळ मोडली आनीक 5 सुवातांचेर तांची नजर आशिल्ल्याचे तांणी उक्ताडार हाडला For the direction of the deputy collector, the panchayat has issued a notice to the person who is in charge, Mr. D'Souza. Thereafter, there were a lot of family partitions in that, so we put up a public notice saying that this structure is in a dilapidated condition and it may fall at any time. Because public used to use this as a bus stop. So immediately then we wrote to the deputy collector then video, then again to the panchayat.
and it was resolved in the meeting to demolish the same by putting a public notice after 7 days. So 7 days have passed on Saturday, and today we have come for a demolition of this structure. This is held as a nuisance to public, pedestrian and vehicular traffic, because you see that this main road is a road where it is mostly used to go to Kandoli, then Penny, all these places. So that's why we said that we will demolish it, and today we have done the. आम्ही प्रोसिजर फॉलो केलो. We wrote to deputy collector, and deputy collector wrote to BDO. BDO sent letter to us to demolish that dilapidated. This is a busy road while going Kandoli and this thing. There is a possibility of it may fall down on anyone. So we take the cognizance of the same, and just Sarpanch told that busy road, it may be cause for anyone this thing. That's why we took our decision, and today we are doing the demolition of that dilapidated structure. So every bunch member also took a part in that resolution to demolish some type of structure. आनीकय बी अशे डिलापिडेटेड कंडिशन जे 5 स्ट्रक्चर आसात तेही आमी डेमोलिशन करपाचे आसात. त्या ओनराक आमी नोटीस धाडले आसा, आनीक फुडलो प्रोसिजर जो आसा तो आमी केल्लो आसा. वन्स दी नोटीस कम फ्रॉम दी डायरेक्शन कम फ्रॉम द डेप्युटी कलेक्टर, दॅट स्ट्रक्चर ऑल्सो वील बी डेमोलिश्ड व्हेरी सून. सरकाराची जायते कडेन उदरगतीची कामां नेटान चालू आसात, पूण देखरेख करपाचेर मात लक्ष केंद्रीत केल्ले वचना हाची जायती चित्रां मुखार आयल्यांत. राज्यांत एके वटेन जुन्यो धोकादायक बिल्डिंगो हुस्को निर्माण करतात, जाल्यार दुसरे वटेन धोकादायक कार्यालयांनी कर्मचारी आपलो जीव हातांत धरून कामां करतना पळोवपाक मेळटात. हाचेर बेगोबेग कारवाय करप ही काळाची गरज जावन रावल्या. गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकर, मनीषा जाधव आनी सानिका नागवेकार. परतून घ्या व्यावसायिक विसव. विसवा उपरांत येवकार पळोवया उरिल्ल्यो खबरो. राज्यभर मध्यम पावस पडटलो आनी कांय वाठारांत खर वाऱ्या सयत उटंगराचो पावस पडटलो. आयज आनी फाल्यां खातीर अलर्ट हवामान विभागान जारी केला. फाटल्या 24 वरांत गोंयांत नैऋत्य मान्सून सामान्य आशिल्लो. चडशा सुवातींनी हलको तो मध्यम पावस पडलो, जाल्यार कांय सुवातींनी उटंगराचो पावस पडलो. IMDच्या म्हणण्या प्रमाण राज्यभर पावस व्हड प्रमाणात पडलो आनी ह्या वेळार गडगडाटी वादळी वारें येवंक ना. बुधवारा आनी बिरेस्तारा उत्तर आनी दक्षिण गोंयांत मध्यम पावस पडपाची शक्यताय आसा. तशेंच केन्ना केन्नाय उटंगराचो पावस पडपाची आनी वराक 40 ते 50 किलोमीटर वेगान वारें घोळपाची शक्यताय हवामान विभागान उक्तायल्या. शुक्रार ते मंगळार मेरेन मध्यम पावस चालू उरपाची शक्यताय आसा, पूण सप्तकाच्या उरिल्ल्या दिसांनी हवामानाची शिटकावणी IMDन दिवंक ना. चडांत चड तापमान 31 ते 32 डिग्री सेल्सियस आनी उण्यांत उणें तापमान 26 ते 27 डिग्री सेल्सियस मजगती आसतलें. गोंयांत मध्यम पावस, कांय वाठारांनी उटंगराचो पावस, वादळी वारें वराक 40 ते 50 किलोमीटर. शुक्रारा सावन कसलीच शिटकावणी ना. चडशें ढगाळ मळब. चडांत चड तापमान 31 ते 32 डिग्री सेल्सियस, उण्यांत उणें तापमान 26 ते 27 डिग्री सेल्सियस. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. गोवा 365 च्यो अज्यो कोंकणी खबरो हांगा सोंपतात. ह्यो खबरो तुमकां www.goa365.tv आमचे वेबसायटीर पळोवपाक मेळटल्यो. ते भायर फॉलो करात आमचो फेसबूक आनी ट्विटर अकाउंट. मेळया परत पळोवपाक गोवा 365. मोग आसचो.